नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. Sitting with the enemies is not only in movies, it's possible also in house. आता अधिवेशनात पावयतलो गोंयकारांचो आवाज. विजय यात्रे उपरांत विजयाची डरकाळी. उठाच्या नावान एसटी समाजात फूट घातल्या गोविंद गावडे, प्रकाश वेळीपान. उठाच्या स्वयं घोषित फुडाऱ्यांनी संघटनेचो केलो गैरवापर. गाकू वेदान घेतलो उठाच्या फुडाऱ्यांचो समाचार. इलिगॅलिटीच्या नावान घराचेर टांगती तरसात. पुर्तुगेज काळा सावन घरा बांदून राविल्ल्यांक करचीच पडटली मदत, सांगले भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान. आता खबरो विस्तारान. सिटींग विथ द एनिमीज इज नॉट ओनली इन मुवीज, इट्स पॉसिबल इन हाऊस. विजय रथा उपरांत विजयाची ही समारोपाची उतरां. मिडियाक ताणें सांगलें, पब्लीक आवटरीचाचे बेस बरे इफेक्ट दिसून आयले. कांय प्रश्न अधिवेशना आदींच जाग्यार पडले. मंत्री आमदारांनी धांवपळ केली. त्या खातीर ताणें एग्रिगेटर पॉलिसी, तुयेचें हॉस्पिटल, काणकोणचें हेल्थ सेंटर, MPTची गेट अश्यो कांय देखी दिल्यो. लोकांची मतांतरां आयकून घेवपाक दोन पक्षाच्यो यात्रा जाल्यो, गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस. विजयान आपलो विजय रथ गोंयभर भोंवडयलो. त्या दरम्यान लोकांनी कसले कसले हुस्के मांडले, गाराणे घातले, कागाळी केल्यो आनी आवाज काडटलो अशी अपेक्षा दवरली. ताचो नियाळ आयज परत विजय सरदेसायान घेतलो. आमचो आवाज विजय ही मोहिमेचो टॅगलायन. हो आवाज विधानसभेत कसो गाजता तें पळोवप उमळशिकेचें. आता ह्या 15 दिसांनी आमकां ईमेल जायल्यो, 2800 ईमेल जायल्यो. खूब लोक आमकां मेळ्ळे. खूब इश्यूज आमी काडटले, खंयचे इश्यूज काडटले हे आमी पोस्ट आउटरीच प्रेसा कडेन उलयले. आनीक ह्या 15 दिसाच्या सेशनाक एक तयारी म्हणून जे कितें आमी लोकांचे इश्यूज आयकल्या, हे इश्यूज आमी प्रश्न म्हणून घाल्यात, कॉलिंग अटेन्शनाक प्लॅन केल्या, झिरो आवर मेन्शन जे डिमांड्साक पयलीं रेज करतले, ही आमी एक स्ट्रॅटेजी केल्ली आहा. आतां हांवें 45 स्टार डेलिग्यूट घाल्या, 225 अनस्टार्ट, 3 प्रायव्हेट मेंबर रिझोल्युशन, 15 झिरो आवर आनी 2 प्रायव्हेट मेंबर बिलां घाल्या. जॉयंटली एक आमदारा बरोबर क्वेश्चन जे घाल्या ते पयले 5 आमी 8 दीस लागल्या, म्हळ्यार 50% सक्सेस रेट आसा बाय गोईंग जॉयंटली विथ 1 MLA. 15 दिसाच्या 8 दिसांत आमचे प्रश्न येवंक शकतात. आता हो जो आमी पब्लीक आउटरीच प्रोग्राम केला, हो पब्लीक आउटरीचा खातीर एक ओवरऑल राजकारणाचेर गोंयांत असर पडला. विरोधकां मदीं असर पडला, रुलींग पार्टी मदीं असर पडला. रुलींग पार्टीचेर जर उलयतलो जाल्यार रुलींग पार्टी सरकाराच्या विरोधात स्टँड घेवपाक लागली. बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्षान बीजेपीन केल्ली एक कमिटी आनी ते कमिटीचो जो एक पॉलिसी डिक्लेअर केली, कॅब एग्रिगेटर पॉलिसी. ही पॉलिसी डिक्लेअर करतकच मागीर एक कमिटी डिक्लेअर केली. म्हळ्यार कितें विचार करनासतना ह्या सरकारान पॉलिसी डिक्लेअर केली अशें कोण म्हणटा? बीजेपीचोच प्रदेशाध्यक्ष म्हणटा. आनी हे केन्ना म्हणटा? आमचो पब्लीक आउटरीच जातकच, म्हळ्यार टॅक्सीवाल्या आमकां बार्देजांत मेळटकच इम्पॅक्ट कसो जाता तो सांगता आमकां. हांव तुका एक विश्लेशण करता की ह्या पब्लीक आउटरीचाचेर कितें इफेक्ट जालो तो. म्हळ्यार रुलींग पार्टीचेर इफेक्ट पळय बरोय आसूं शकता. फॉर एक्झाम्पल जीत आरोलकार म्हणटा, आमी पयलीं सुरवात केले मांद्रेच्यान, म्हळ्यार पेडणे तालुक्याच्यान. जीत थंय तुवें गेलो आनी तुवेंचे हेल्थ सेंटर ते हॉस्पिटल सुरवात करपाक विश्वजीत राणेक गेलो. विश्वजीत आनी तो कसोच ताजे तोंड एकमेकाक तोंड पळयनाशिल्ले. ते तोंड पळोवंक लागले आनी इश्यूज रिजॉल्व करता म्हणून सांगूंक लागले. म्हळ्यार काय बरें जालें पळय. आमी दोग जाणांनी एक केलें.
आमचो माननीय सभापती काणकोणा हेल्थ सेंटरान गेलो. केन्ना गेलो जेन्ना लोकांनी आमकां सांगलें की थंय जे किडनीचो डायलिसीस युनिट आहा एपॅक्स म्हणटा ताका दिला आनी ताची परिस्थिती आहा ती बिकट परिस्थिती सांगली आनी ते हांव रेज करतलो म्हणटकच सांगतकच तुमचो आमदार म्हणून ताणें विजीट मारली. बरें केलें. ताजी मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीची गेट जी घाली ती गेट घालून डबल इंजिन चलना म्हणून सांगपाक रस्त्यार वचचें पडलें. गेलो. बरें केलें. सांगया म्युनिसिपालिटीन 2 कोटीच्यो फायली म्हळ्यार डेव्हलपमेंट ग्रांटाच्यो फायली 2 वर्सां पास जायना आशिल्ल्यो त्यो पयर पास जाल्यो आनी ताका ते क्लियरन्स मेळ्ळें. सो दीज आर पॉझिटिव्ह रिजल्ट्स ऑफ द पब्लीक आउटरीच. स्पीकर थंय ताचे मिटिंगेक गेलो. हें चूक. हें एक घटनेचेर एक अत्याचार. दिस इज द मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. हें सांगलें म्हणल्यार ताका हांवें इन्सल्ट केलो, ताचे जातीचेर इन्सल्ट केलो म्हणून पुलीस कंप्लेंट जाली. पुलीस कंप्लेंट कोण करता? आमचो पक्षूच करता. म्हळ्यार कितें करूंक सोदता तुमी? इवन इफ दीस इज इंटिमिडेशन, इट इज अ व्हेरी चायल्डिश इंटिमिडेशन. अरे आमच्या असल्या मनशाक पुलीस कंप्लेंटीचेर भिवयतले तुमी? आमी खंयचे ते कालचे पोर म्हणून धरले तुमी? हें कितें जातलें? पुलीस कंप्लेंट जाली आनी हांव भितलो, हांव उलोवपाचो बंद जातलो त्या दिसा. कोण दाणे घेवन भायर दवरतो एसेंब्लीचे भायर. तशें भिवन आमी हांगा आयिल्ले आहा. टुडे आय हॅव पॉयंटेड आउट हाव द बीजेपी इज वॉन्टिंग टू ऑक्युपाय बोथ द स्पेसीस. हाव द बीजेपी वॉन्ट्स टू कंट्रोल द नरेटिव्ह. that the BJP is speaking the language of the opposition and the government is also of BJP. अशें जावंक शकता? तुमी आयकलां आसतलें जेन्ना एजिटेशन जालें दोतोरांचें GMC तेन्ना बीजेपी पार्टीचो स्टँड कितें आशिल्लो? आमी दोतोरां बरोबर आहा. अरे आनी मंत्री कोणाचो? सो हातून प्रॉब्लेम कितें जालो? एडॉप्टेड आनी ओरिजिनल एक क्लॅश आहा बीजेपीन. आतांची बीजेपी Congressification of the BJP is almost complete. So there is this issue of original and adopted. So original कोण आहा तो म्हणटा की आपल्याक मातसो रायट चड आसूंक जाय आशिल्लो म्हणून पोझिशन घेवन बसला एडॉप्टेड. सो ओरिजिनल आहा तो म्हणटा की आपूण लोकां बरोबर आहा. लोकां बरोबर आहा म्हळ्यार कोणा बरोबर आहा? आमी लोक ते ओपोजिशनार आहा ते. सो तूं आमचे बरोबर आहा. सो दामू नायकान जे कितें थोडें उलयलां ते सगळें आमी जे उलय आशिल्लें ते तो उलयता. आमच्या बरोबर पण तिथला एजंट फर्स्ट टर्म. नेक्स्ट टर्म मध्ये कोण झाला? कोण झाले आता दिगंबर झाले. ते पण तसेच होते. इथे पण ह्या टर्मला पण मिळणार आम्हाला तसं. आम्ही तयारी आहे आमची. आम्ही म्हणजे स्लीपिंग विथ द एनिमी इज नॉट ओनली इन द मूवीज, इट इज पॉसिबल इवन नाव. उठाच्या नावान गोविंद गावडे प्रकाश वेळीपान एसटी समाजात फूट घातल्या. उठाचे पदाधिकारी हे स्वयंघोषित फुडारी. उठाचो हेंच्यांनी गैरवापर केला. आदींच अस्तित्वात आशिल्ले संघटनेच्या नांवान आनीक एक संघटना केल्या. हे ताचे गैरकृतीक आमी विरोध करतले. योग्य ती जाप दितले. गांवकुवेदान पत्रकार परिशदेंत सांगले. आयकात गांवकुवेदाचो अध्यक्ष गोविंद शिरोडकराक. गोविंद गावडे, प्रकाश वेळी आणि त्याच्या बरोबर जे वांगडी जे आसा विश्वास गावडे म्हण, दुर्गादास गावडे यांच्यानी आमच्या एसटी समाजामध्ये एक व्हडलो भूतभंग केल्लो आसा. एक व्हडलो धक्को दिल्लो आसा आमकां. कसो की 2004 आमी आमचेर अन्याय जाता म्हणून जे आमकां घटनेन जे हक्क दिल्ले आसा तेची अंमलबजावणी जायना, इम्प्लिमेंटेशन जायना म्हणून ज्यो 8 संघटना एकत्र आयिल्ल्यो आणि ही उठाव आमी फॉर्म केली. कित्या खातीर? आमचे सगळ्यांचे दायित्व जे आसा म्हणजे आमचो पॉवर ऑफ एटर्नी कशी म्हणटा ती आमी कोणा कडेन दिल्ली? उठा कडेन दिल्ली. परंतु आमचे सक्सेसफुल जावना ते. आमचे डिमांड हे करपाक फुलफिल करपाक आपली पोटां भरीत रावले. आणि आज जेन्ना आमी सगळ्या
गोंयकारांच्या गोंयच्या आमच्या समस्त एसटी बांधवांक सांगूंक सोदता की फाटल्या वेळी आमी प्रेस कॉन्फरन्सी घेतल्यो तेतून आमी तुमकां स्पश्ट केल्लें आसा की हो गोविंद गावडे, प्रकाश वेळीप आणि तेचे जो आमकां कंपू आनी फंपू म्हणटालो तो तेजे म्हणटाले पळय काय न्ही त्यांच्यानी आमचो आज विश्वासघात केला. तर सांगपाचें अशें आसा जेन्ना यांचो वेव्हार बरोबर ना अशें जेन्ना आमकां कळून आयलें 2022 इलेक्शन जे आसा इलेक्शन न करता स्वताक तेंच्यांनी स्वयंघोशीत आपूण अध्यक्ष आपूण कन्व्हेनर अशें म्हणून गोविंद अथवा प्रकाशान हें करून घेतलें हें आमी चॅलेंज केलें. अरे बाबानो तुमकां जर इतके गट्स जर आसले सत्य उलयात रे की आमी ऑलरेडी तुमी आमकां त्रास करता म्हणून आमी 3 तारखेर तुमच्याच नांवाची संघटना जी आसा ऑलरेडी आमी पणजे स्थापन केला म्हणून ह्या गट्स गोविंदाक कित्याक येवंक ना? तपासता तिचो मनीस मरे तो हा आणि आता असो विश्वास आसा तो प्रकाश वेळीप म्हणटालो ही संघटनाची न्हू हे 14 जाणांच्या बाबाचो फात तो 14 जाणांची संघटना म्हणून आणि आता कितें केलें हे जे 15 जाण जे आसा न्ही हे 15 आता रिलीव सोसायटी रजिस्टर केला ते एकूण 12 जाण ते आसा ते 14 जाणां पैकी 12 जाण हे आसा फक्त 3 जाण दुसरे आसा. म्हाका सांग हे बाब गोविंदाचे अथवा प्रकाशाचे चल्ला कितें रे बाबा तुमचे कुठं आमचे कुठं गेले ओढले कळ्ळें न्ही ते बाब मंगेशान हो वेळ तो गेलो काय न्हू हा यांचे जे बलिदान जे आसा काय न्हू यांच्यानी प्रकाशान गोविंदान यांच्यानी सगळ्यांनी या कंपून कळ्ळें न्ही प्रयत्न केलेले हे म्हणजे समजतात हेका आमकां एसटी बांधवांक सांगूंक सोदता. सो हे आमी चॅलेंज करतले हे चॅलेंज करतले कारण एका नांवाच्यो 2 संघटना आसूंक शकतात. इलिगल इरेग्युलर घरांचेर टांगती तरसाद आसा. जायते जाण घरां मोडटले म्हणून थर्र भियाल्यात. मेळटात तांचे पांय धरतात आनी म्हाजें घर वाटय बाबा अशे गाराणे घालतात. ज्यो गजाली आयज सामान्य गोंयकार उलयता विरोधा कडेन गाराणे घालतात आनी मागतात तेच नेमके आयज दामोदर नायक उलयलो. तो म्हणटा एसीत बसलेल्यांच्या कोंतान ती घरां इलिगल. पूण हो प्रश्न सरकार कसो सुटावो करतले ह्या पत्रकारांच्या प्रश्नाक दामून दिल्ली जाप आयकात. चलो व्हडलो लग्न करपाक जाय म्हणटात ते खंय तरी भाटान रावता थंय हाडटा चिरो एक ट्रीप आनी रूम काड म्हणटा. रूम काडटा बाबडे ते तांकां कोणाक पंचायत म्हणून खबर ना कितें तें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग म्हणून खबर ना शेडबॅक म्हणून खबर ना FAR म्हणून खबर ना कांयच बाबड्यांक खबर ना. तांकां खबर आसा की आपले चलो बाबडो आपलो संवसाराचो फुडलो दिवप ताका लग्न करपाक जाय ताका बाबड्याक लग्न करता परत ताका मागीर भुरगें जाता मागीर त्या घर ताका पावना तो आनी एक चिऱ्याट्री पडटा आनी आनी एक हें काडटा. आमी जे पळय कोण शिकिल्ले आनी कोण पळय पयशे आशिल्ले किंवा कोण तरी एसीन बसतात पळय तांचे खातीर तें इलिगल. कोर्टान डॉक्युमेंटेशन दितना तांचे खातीर तें इलिगल कारण ताणें प्लॅन काडूना ताणें परमिशन घेवना ताणें सेटबॅक सोडूना ताणें घर सारकें बांदूना. पूण दामू बाब हितून सुद्दां एक इश्यू असो जाता गोंयकार आनी भायले म्हणून हे जेन्ना इलिगली कमोन जाली स्लम्स आसा कितल्योच आमी गोंयानूच पळयता कितलेच इलिगलायज जाले जाल्यार फाल्यां मागीर स्लम्स ज्यो मागीर कमी जाता. आयज हांव ह्या विशयाचेर सरकाराचे तातूंत भितर सादक बादक चर्चा जातली. आमदार आसात पळय न्ही निवडून आयिल्ले तो विरोधांतले जावं नाल्यार सत्तेंतले जावं हे ताचेर उलयतले. ताणें उलोवचें की तांच्यांनी बी म्हणचें की सांगचें हय आयज गोंयकार म्हणून मानाय मेळटात म्हणून तांणी सांगचें हे मुन्सिपाल्टीचे हे सगळे पळय साफ करतात ते सगळे गुमाती चिखल आनी तो कचरो उचलयता ते गोंयकार आसा म्हणून सांगचें. हे तुम्ही उलयता पूण लोक फाल्यां म्हणटात ना लोकांनी वोट बँक म्हणून तुम्ही ना लोकांची समजोवपाच्या भाशेनी मी सांगूं जाय तांचे खातीर कितें वेगळें आमी प्रावधान करूंक शकतात काय. पंतप्रधानाची मोख आसा ती पळय पंतप्रधान निवास योजना पंतप्रधान घरकुल योजना बी ह्यो सगळ्यो 1 कोटी 2 कोटी घरां कोणाक ती बांदतात ती कारण
तांकांय बीन अंत्योदय तत्वाचे स्ट्रीमलायनीन हाडपाचोच प्रयत्न न्ही. हे जे कोण सगळे खंय हांगा येवन पळय समजा पोर्तुगीज वेळा वयल्या पासून खंय तरी कोण तरी रावल्ले असतात तांकांय तुमी इलिगल म्हणटात. आनी पयलीं ज्या भाटांनी किंवा खंय तरी काम करतना भाडकारांनी म्हणिल्लें ताका बरेपणान राव तूं थंय घर काडून म्हणटा तांचे कडेनय पेपर ना तेय इलिगल. तुजे प्रश्नाचे इलिगलाचे शब्द हांव सांगता म्हणजे कोण तरी सांगता बरो मनीस आसता राव रे तूं काम कर थंय कितें तरी ताका कामय दिता. तेन्ना कामय नाशिल्लीं आतां तरी कामां आसा आतां फॅक्टरीज हें तें सगळें जालां वाडटा हें सगळें स्टार्टअप हें तें सगळें. तेन्ना म्हणटलें तें काड तें एक बारीक घर काडून राव. तो घर काडून रावता ताजे नंतर ताका भुरगीं जाता मागीर तो वाडयता इलिगल. ताजे कडेन इस्कुर्तूल ना तो हाजो वर्ड पोर्तुगीज स्टॅम्प पेपर ना किंवा ताजे कडेन तो घर पास केल्ले प्लॅन ना ताका हें सेल डीड सगळें. सो ते सरकार करता विचार. हांव पक्षाचो अध्यक्ष म्हणटकीर म्हजें काम कितें आसा की ह्यो सगळ्यो जनतेचे जितले जर समजा अडचणीचे विशय आसा त्या अडचणीचे विशय आसा ते मांडप पण तांकां वेवस्थीत कायद्याच्या चौकटीन भितर बसोवन कशें हें करपाचें हेंच काम तर हें न्ही. सो प्रश्न सुटावो करून खंय तरी लिगल लोकां खातीर सरकार आसता. सो लिगल कशी करप जाता अशी कायदेशीरपणान भितर कितें आसा त्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो सरकारान करपाक जाय. बेकायदेशीर बांदकामांक सरकारूच कशें प्रोत्साहन दिता तें आयज काँग्रेसीन सप्रमाण दाखोवन दिलें. त्या खातीर तांणी रेश मागुसच्या प्रोजेक्टाचो दाखलो दिलो. काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष तुलियो डिसोजा म्हणटा ह्या प्रकल्पात एक 5 स्टार हॉटेल येता, एक 4 स्टार हॉटेल आनी एक मल्टी स्टोरींग पार्किंग प्लॉट म्हूण ताचो हो 2/3 भाग CRZ येता. दुसरो भाग नो डेव्हलपमेंटात जाल्यार पुराय सुवातीकूच एग्रीकल्चरल झोन म्हणून सरकारान डिक्लेअर केला. सगळ्यांचेर कळस म्हटल्यार कॅबिनेटात खंय ह्या प्रोजेक्टाक फूल परमिशन दिला. सर्वे नंबर 95/1A रेज मागोस गांवांत स्पार्क हेल्थलायन प्रायवेट लिमिटेड म्हणून एक व्हडलो प्रकल्प 1 5 स्टार हॉटेल, 1 4 स्टार हॉटेल and 1 मल्टी स्टोरीड पार्किंग लॉट हे डॉक्युमेंट सगळे इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डात कडल्यान हांवें RTIन काडल्या हे डॉक्युमेंट सगळे. आनी हे पळय जागो घेतला तेणी तो जागो सेल डीडाचेर एग्रीकल्चरल लँड म्हणून डिक्लेअर केला. ताणीच एग्रीकल्चरल लँड हे जे सरकाराचे एप्रुवल दितले इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हे ऑफिसर पळय थंय बसता आनी CM हे जाणा आसतना ताका एप्रुवल दिला. आमकां कळून येता ते प्रमाणे ते हियरींग आनी त्या हियरिंगाचो अहवाल सरकाराक इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटान तयार करचे पयलीं इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान तांकां मंजुरी दिवन मोकळे तुमच्या मुखार प्लॅन दवरता. हो प्रकल्प हो पळय हा 95/1A 95/1A हो तेतून 2/3 ऑफ द प्रॉपर्टी CRZान येता. दुसरो व्हडलो वयलो भाग जो आसा तो नो डेव्हलपमेंट झोन हो सरकाराचो रिजनल प्लॅन. हो म्हजो आराखडो न्ही, हो सरकाराचो रिजनल प्लॅन 2021 एक्स्ट्रॅक्ट. आनी ताका CRZ लागता, ताका नो डेव्हलपमेंट झोन लागता. ताणीच आपणाच्या सेल डीडा प्रमाणे ताका एग्रीकल्चरल झोन म्हणून म्हटला. आनी ताका वयर ती ही ब्लॅक लायन पळयल्या तुमी ताका डिफेन्साचो सेटबॅक लागता. पण ताका कितें न मंजुरी दिवपाक मॅक्झिमम कारणां आसतना ह्या सरकारान तांकां जाय ते बाना. आनी कितें बाना 5 स्टार हॉटेल, 4 स्टार हॉटेल आनी पार्किंग लॉट. आनी हें आसतना जाले 2 वा 3 आठवडे पयलीं सरकारान थ्रू द कॅबिनेट तांकां फूल परमिशन दिला आनी हे हो प्रोजेक्ट फूल क्लियर केला.
वास्को शिपयार्डा कडेन लोकवस्तींतली एक दोंगली कोसळून घराचें लुकसाण जालें. कोणाक कांय जालें ना, पूण दोंगलेच्या सकयले वटेन लोक रावता आशिल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. हांगासर तें कोसळ्ळें आमी पयलीं फायराक फोन केलो. ते फायरवाले येयले, मागीर आमदारूय येयलो आमचो तो. तेणी पळोवन गेला आनी तेणी आतां हें क्लियर आमकां इल्लें करून दिलां, सारकें क्लियर करून दिलां. आतां तेंच्यांनी फुडलें आतां हें तेणी आमदारान सांगलें करून दिता म्हणून, पूण तें अर्दें केलां. आतां हें फुडें आतां ते करतले. आतां ते पळोवपाचें केन्ना करता ते. मातशें आमकां भंय आहा न्हू, सगळ्यांक भंय आहा, घरांतल्यांक सगळ्यांक भंय आहा आमकां. सो आमी ती प्लॅस्टीक बांदून दवरता वर्सान वरस, पूण ते तरी पूण ते कितें पाणी भितर वचोन कोसळटात, इल्ले कोसळटा. आनी आमची सारकें लागीं आहा घरा, पूण एका वर्सा आमची ही बीन सुद्दां गेल्लेली आमची एक फातर पडात पयलीं. आतां काल तो मातसो एक धाकटो बारीकसो पडला, पूण बरोच आसलो तो. एक 2-3 वरां लागली तेका काडपाक. पॉल येयल्ले, तेच्या घरा फाटल्यान लँडस्लायड जाला, माती आनी फातर एक मोठो पडलेलो. सो आमी इमिजिएटली टर्न आउट केले. थंय पळयत जाल्यार माती आनी फातर तेजे भिंतीक तेकोन आहले. थोडी माती मातशें दारान येयल्ली तेजी. आमी रोखडें खरें पावडो आनी ते लेबर आमचे थोडे आसले पळय तांकां घेवन काम केलें. फातर फोडला आनी ते सद्या आमी क्लियर केल्लें आसा. आनी तेजें सिट्युएशन फाटल्यान पळयत जाल्यार सामकें डेंजरस आसा. केन्ना पावस पडत आनी केन्ना देव सांगूंक शकना. तरी तेंच्यांनी ताडपत्री घालून मातशें सेव केल्लें आहा तेका. आनी एक वरभर लागलें आमकां क्लियर करता म्हणसर. आमची लँड म्हणजे कॉलेप्स जावपाची सायट ही ऑलमोस्ट, आनी लँडस्लायड प्रोन झोन हो सामको. आनी ते हे करून लास्ट टायम जेन्ना हांगा एक दरड कोसळिल्लें तेन्ना आमी एक WRD मोठें काम घेवन तितलो पार्ट केल्लो. हो जो पार्ट आसा हाजोय बी एस्टिमेट रेडी आसून अरावंड 9 crores होय प्रोजेक्ट आसा तोय आमी घाल्लो आसा. सो आज जेन्ना हांगा बारीकशी लँडस्लायड जाली तेन्ना घरां खूब लागीं आशिल्ल्या कारणान सगळ्यांक हांगा भंय दिसपाक लागलो. आमी रोखडेच हांगा पावले आनी मिनिस्टरा कडेन उलयलो हांव. मिनिस्टरान सांगलें इमिडिएटली पयलीं कितें रिलीफ करपाक मेळटा तो आमी करया म्हणून. आनी कलेक्टरा थ्रू डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर फास्ट आमी कितें प्रोसेस केलो जाल्यार तांचे बेगीन करपा. आतां हांव आयच्यानूच फालच्यान आमची परवासून असेंब्ली स्टार्ट जाता. सो हो इशू आमी लास्ट टायमूय रेज केल्लो आसा की वास्को सडा जावं ह्यो लँड स्लायड प्रोन झोन्स आसा खुबशे, ताजे खातीर खुबशे करपाकूय हांगा गरज आसा. शिवोलकार बरोच तेंप उदकाक पादेशीर आसले. हर घर नल से जला बदला वारेच घोळटाले. शिवोलचो उदकाचो प्रश्न सोडोवपाचे दिकेन थळावी आमदार डिलायलान पावलां उबारल्यात. ट्रिटमेंट प्लांटाचें काम पूर्ण जालां. उदकाचे नमुने तपासल्या उपरांत आसगांव अंजुणे पायपलायनीत उदक सोडटले. त्या उपरांत हर घर नल से जल येतले अशी आस्त दवरूं येता. आयकात डिलायलाक. स्टेटस म्हणल्यार उदक पयरूच हांव परते इन्स्पेक्शनाक गेल्ले. आतां उदक आमच्या येईन वॉटर पायसान आमचो येई आहा तेडे हेका धाडला टेस्टिंगाक. वॉटर ट्रीट जालें म्हणटकूच टेस्टिंग करूंक जाय. ते टेस्टिंग करूंक धाडलेले आहा. एन्ड एज सून एज द रिपोर्ट इज पॉझिटीव फर्स्ट थिंग आय मीन वी वील स्टार्ट supplying to whatever is connected first. म्हापसा पालिकेच्या आनसाबाट वॉर्ड नंबर 10तली 6 डस्टबिनां कोणी तरी लासून उडयली. पालिकेन FIR केल्या. कोणी हें कर्तूब केलें तो गुन्यांवूच. पूण एक प्रश्न जापे विणा उरला तो म्हटल्यार जागो बदललो म्हणून कोणाक तिडक आयली काय वेळार पालिकाक कोयर व्हरनासतली म्हणून कोणी तरी तिडक काडली. अर्थात हें सोदप आतां पुलिसांचें काम. आनी वेळार कोयर व्हरना जाल्यार हें वेळार व्हरप ही पालिकेची जबाबदारी. हय, काल कंप्लेंट सांजची केली. कित्याक काल चीफ ऑफिसर नाशिल्लो हांगा न्हू. सो आमचो सुपरवायझर आनी इंजिनियर आमोणकार आहा पळय तेणी काल सांजची कंप्लेंट केली. कळ्ळें. कारण सांजची करपाक कारण सीओ हांगा नाशिल्लो कित्याक सीओन करपाक जाय न्हू ती. सो सीओन ची सायन हाडून
तेजेन काल सांजची कंप्लेंट केली. थंय जर गार्बेज थंय डंप जाताले ते कलेक्शन टायमार जायनाशिल्लें सर, सो लोकांक त्रास जातालो म्हणून तशें जालें थंय. कित्याक आतां कचरो म्हणटकूच वास ह्यो बी येतात गो, गार्बेजचो वास बी येतात आनी थिंगा सायटीक रावतात लोक न्हू. आतां कोणी हें कृत्य केलां पळय ते नो बडीज नोज सांगपाचें म्हणजे तेंच्यांनीच केलां काय आनी कोणी केलां काय. आनी कित्याक आतां ते कचरो म्हणटून सगळ्यांचें सहकार्य जाय. ते गार्बेज इतली वाडलेली आहा म्हापश्यान की डिस्पोज करपाक खूब डिफिकल्टी जाल्ली आहा. कारण आमचो तो प्लांट वयलो आसा पळय तो प्लांटूय आमचो बंद केला. सो अशें कृत्य करून बरें न्हू सांगपाचें म्हणजे. शेवटी नुकसाण हें कोणाचें जाता, आमचेंच जाता, पब्लिकेचेंय जाता, कळ्ळें. आनी ताका कितें तरी गेन आसा काय, तांकां कितें फायदो आहा तें करून तेंच्यांनी तें चिंतूंक जाय की बाबा आमकां हितून फायदो आसा, कितें आसा तें. चड डस्टबिनां जळ्ळी. हय थंयसर जे रावपी आसा पळय हय तेंच्यांनी पयलीं कंप्लेंट बी केल्ली सर कचऱ्या म्हाज्या बाबतींत. नॉलेजी प्रमाणे हांगा कंप्लेंट कांय करूंक ना. हां आनी हें जे इन्सिडंट जाला पळय आतां कालूच म्हाका कळ्ळें की थंयसर हें ओलपयलां म्हणून स डस्टबिनां. पयलीं कितें करताले, पयलीं आमी थंय दवरताले तुमकां शिमेर. ते शिमेर कितें जालें, ऑन द वे जातालें न्हू. हे लोक कितें करताले, येताले ती डस्टबिनां आसा म्हणून थंय उडयताले. सो थंयसर खूब डर्टी जातालें. म्हणटकूच थंय ब्युटिफिकेशन केलें आनी ही अशी आयसोलेटेड प्लेसीर हाडून दवरली. ती फक्त कलेक्शन करपा खातीर दवरल्या थंयसर. ते हाडटाले, ते वतयताले आनी मागीर ते व्हरप जाताले. सो सडनली काल म्हाका आमच्या सुपरवायझरान फोन केलो आनी अशें अशें आमची डस्टबिनां कोणी तरी बंद केली म्हणून. आनी म्हाका वॉट्सॅपाचेर फोटो बी आयलो. म्हणटकूच चवकशी केली हांवें सुपरवायझरा कडेन आनी ताका सांगलें वचून पळय म्हणून. कितलें लुकसाण जालें सर आतां? ती डस्टबिनां न्हू एक 4,000 रुपया एक पडटा. स डस्टबिनां म्हणजे जवळ जवळ 24,000 रुपया नुकसाण जालें आमकां. आनी हे 24,000 कोणाचे? जनतेचेच पयशे, सगळ्या लोकांचेच पयशे. ते लोकांचेच पयशे हेंच्यांनी वाट लायली. गोंय उर्जा उदरगत एजन्सी कडल्यान फोंड्या पालिकेच्या जोड पालवान फोंड्याच्या मार्केट कॉम्प्लेक्सात 30 किलोवॅट सोलर वीज प्रकल्प यशस्वीपणान सुरू केलो. ह्या प्लांटांतल्यान पयलींच 30,000 वेट उर्जा तयार जाता. तातूंतल्यान सुमार 20,000 वेट उर्जेचो वापर जाता. केंद्र सरकाराचे येवजणेक सोलर प्रकल्पाक 78% व्याजदर मेळ्ळा. गोंय 50% व्याजदर दिता. लोकांनी घरात आनी सरकारी कचेरींनी सोलर पॅनल घालपाक अर्ज करचे, फोंड्याच्या अध्यक्षान उलो मारला. आम्ही फोंडा म्युन्सिपालिटीन गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी हांचे मार्फत जे आमच्या मार्केट कॉम्प्लेक्सान आमी सोलर पावर प्लांट हो 30 किलोवॅट्साचो आमी इन्स्टॉल केला. ताका आमकां बरोच फायदो जाल्लो आसा. आमी प्रत्येक म्हयन्याक जवळ जवळ 3,000 युनिट्स जनरेट करता आनी हितून म्युन्सिपालिटीक जवळ जवळ 20,000 रुपयाचो फायदो जाल्लो आसा प्रत्येक म्हयन्याक, कळ्ळें न्ही. सो अशें आनी तेजें मेंटेनन्स जें आसा तें 5 वर्सां पर्यंत आसा. आनी प्रत्येक म्हयन्याक जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो येवन तेजें हें करता, मेंटेनन्स करता, कळ्ळें न्ही. सो असो आमी म्युन्सिपालिटीन हो पयलो असो प्रोजेक्ट आसा सोलर पावर प्लांट. म्हाका दिसता आनी खंय ना असो हो पयलो फोंड्या म्युन्सिपालिटीन राबयला. आनी हेका लागून आमकां जे म्युन्सिपालिटी लायब्ररी म्हण जी आमची म्युन्सिपालिटी ऑफिसां आसा, कळ्ळें न्ही, मागीर तुका बाकीचे आमचे मेंटेनन्स रूम हेका सगळ्याक बऱ्या पडलेलें आसा. आनी लायटीची बचत पळय कितली तुमकां खबर आसा न्ही, मातशी बिलांय बी भरपूर वाडोन येता. सो हेका लागून आमकां बरोच ह्या स्किमीचो फायदो जाल्लो आसा. हांव सगळ्या कडेन अपील करता, इवन हांव प्रत्येक घराघरांनी हो जो सोलर पावर प्लांट आहा तो प्रत्येकान लावचो. कित्याक हेजे बेनिफिटूय आहा आनी गोंय सरकाराची
हितून 50% सबसिडी आसा. आमचो गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री बरें काम करता आनी मुख्यमंत्र्यान सगळ्यांत सबंद गोंयभर हाजो हो संदेश पावयल्लो आसा. शेनवारा फातोडेर बागा हडफडे मार्गार पिक्चरावरी सीन पळोवपाक मेळ्ळो. दिल्लीचो रजिस्ट्रेशन नंबर आशिल्ली एक गाडी सुसाट वेगान धांवत आयली. आदी रस्त्या कुशीच्या सायनबोर्डाक धेंगसो मारलो. उपरांत फेन्सिंग तोडलें. त्या उपरांत लायटी खांब्याचें भेंड मोडलें. हातगाडी आडवी केली आनी शेवटाक पार्क करून दवरिल्ले कारीचेर व्हरून ठोकली. ड्रायव्हर फूल तायट आसलो, पळोवप्यांनी सांगलें. पुलिसांनी गाडी ठोकप्याक ताब्यांत घेतला. आरपोरा नावा हांगासर एक एक्सिडंट जाल्लो आसा. ती 4 व्हिलर बागा रोडांतल्यान आरपोरा येताली. त्या 4 व्हिलरान आयज सायन बोर्ड तशें इलेक्ट्रीक पोल गाडो आनी टॅक्सी हांकां फुल्ली डॅमेज करत ती फुडें येयल्ली आसा. ती 4 व्हिलर डेल्ली रजिस्टर आसा. पुलीस त्या स्पॉटाचेर येवन इन्वेस्टिगेशन चालू आशिल्लें. तांकां कॉम्प्रोमायज कर म्हणून अशें म्हटलें, पण तो कॉम्प्रोमायज जालो ना म्हणून तांकां जे गाडी चलयतालो ड्रायव्हर आनी ते बाकीचे बसलेले 4 जाणां तितून एक चली आशिल्ली तांकां आपल्या ताब्यांत घेतले आसा आनी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. हांव सरकारा कडेन इतलेंच मागता की ड्रायव्ह एंड ड्रंक केसीस ज्यो वाडत आसा तेचेर एक स्ट्रिक्टली एक्शन घेवचें. फ्री टू फ्लाय तेजो स्टाफ सकाळी 6 सुमार टायट जावन गाडी चलयताले आनी ते हॅमस क्लबाचे सायडीसान येयल्यात. ते येयना फुडें ब्रीज क्रॉस करून बोट फायन आसा तेचेर डॅमेज करून हिंगासर एक क्रॉस आसा तिचोले फेन्सिंग तोडून हिंगा गाडी स्पीड जाल्या आनी तोहेच ते फास्ट येयल्या आनी हिंगासर लायटीचो पोल आहा तेचेर डॅमेज केला लायटीच्या पोलाचेर. आनी एक उंचीचो गाडो आसा त्या उंचीच्या गाड्याचेर मारून आटिका आसा आमच्या गांव वाहती तो शिवोलचो भुरगो हिंगासर रिवर सायडीक खूब आसताली टॅक्सी चलयता. गाडी हिंगा पार्क केल्ली तो हिंगा पार्क केलो आनी तेंची गाडी दिल्ली रजिस्ट्रेशन. तेच्या गाडयेक आतां हांवें आयकलां तेजपान तेच्या गाडयेक इन्शुरन्स ना आनी फूल ड्रंक घाल्ली ती. मायशीन येयल्ली ती कॉम्प्रोमायज करपाक आनी ट्राय केली करपाक ती बरे भशेन जातालें सॉर्ट आवट करा. सो तेंच्यांनी सांगलो मॅकॅनीक हाडल्या उपरांत मॅकॅनिकान आपणाचो प्रायस सांगलो कितें करपाचें. तर ती म्हणटा ना आमचे इतले पयशे ना तर जायना जालें सॉर्ट आवट. आनी आमी तुमकां अप्रोच केल्लो आसा. हें पळय कितें जालां पळय हें सारकें न्हू. हे आयज तर मदेगात दुसरी गाडी सकाळचें कितें आसता हिंगासर सकाळचे लोक चलपाक येता वॉकिंगाक येता तेच तर आयज तर कितें जाल्लें वायट जाल्यार खूब वायट जावपाचें सगळें. तर हांव कितले जाणां आहली गाडयेन कितले जाणां आहले ते गाडयेन ती 5 जाणां आहली गाडयेन ती एकले चेडूं आहले आनी ताचो GM आहलो सगळें टायट म्हणजे सारकी टोटली टायट आहली ती. पूण हांव अशें मागता सरकारा कडेन हे टायट जावन सकाळचे न्हू 5 ती 6 हो टायमींग सारको सरकारान हिंगा म्हणजे प्रोटेक्शन तांकां लोकांक पियोन चलयता पळय न्हू ते मातशें पुलिसांक सांगून बंदी घाल. मॉर्निंग हांवें हिंगा येवन पयलीं फूल गाड्या आमचे फूल डॅमेज जाल्लो. तेजे खातीर आमी गॅस्टांचो उलयताली बट गॅस्ट आनी एक्स्ट्रा उलयताली लायक आमी डॅमेज कितें जाला फूल गाडो जाला गाडो डॅमेज जाला मशीन बी मशीन सगळें मोडलें. गाडी मारली हय फर्स्ट आमचे गाडी मारले तशें मागीर गाडी मारली तेजी. हांव निलेश मोरजकर सांग जालें. हांव हांगार एक 30 वर्सां हांगार गाडी फ्लाय करता रिवर सायड रिजन्सी. तर सकाळीं म्हाका एक फोन येयलो की म्हज्या गाडयेर अशी एक्सिडंट जाला म्हणून. तर ती गाडी दिल्ली रजिस्टर म्हणजे हांगारूच कामाक आरपोरा आनी ते अल्कोहोलीक आसतले आनी एका जर तेंच्यांनी ड्रग्सूय व्हडलो आसतलो. ह्या टायमार चडशे तशेंच आसता की नशेरूच आसतात. तर म्हाका फोन येयलो हांव मातसो चायेक गेल्लो सकाळीं भाडें मारून येयल्लो गाडी हांगर दवरलेली आनी चायेक गेल्लो. तर हांव हांगर पावलो पळय जाल्यार हांगर आमच्या फ्रेंडांनी ताका थारयल्ले ते वयताले पावताले. लॉस आतां अरावंड 35-40 तरी मिनिमम जातलेच कशें दिसता कित्याक ती आतां बॉनेट बी कांय ओपन जायना. तर ते एस्टिमेट सारके शोरुमान की मॅकॅनिकूच सांगूंक शकता. येरादारीची गचमुड्डी पार्किंग विक्रेत्यांचे अतिक्रमण जाग्यार घालपाक PWDन मॉनिटर करपी वाहनां घेवन भोंवचे गोवा कॅनान एक उपाय सुचयला. निकतीच सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कमिटीची मीटिंग जाली. साबार NGO, ट्रॅफिक DYSP, RTO, हेल्थ PWDन जोड बसका घेतली. नोटिफाय करून एरिया चलिल्ली पार्किंग आनी एनक्रोचमेंटाचो विशय जाग्यार घालपाक थळाव्या विभागांक सुचोवणी दितले.
एडिशनल कलेक्टरान सांगलें. Formed like police station wise. So all the police stations of South Goa have this committee with a junior engineer, the health department, and they're supposed to analyze, especially all the fatal accidents, you know. But this committee also has never functioned, and every time I'm raising it, what has happened, what is happening. So now we have made the SP. The SP was never part of this committee. So we had moved to make the office of the SP to be part of this committee, so we can follow up with them as to what is happening with this committee. The issue has come up several times. I had asked the collector to call a special meeting of the Directorate of Panchayat and Directorate of Municipality. But when I raised this question, we received because the police was saying, you know, that we are going and challaning people for parking on the road or for vending or whatever. But with parking on the road, you know, the huge shops are being opened and there is no parking. So they were like saying that the local body is like the municipality is responsible for giving trade license. So they shouldn't be giving trade license. But the DMA put on record a letter to say that if the TCP passes a building which has shops, then the local body has no jurisdiction not issue trade license. So we had said to take up this issue and, you know, call a special meeting with regards to TCP, the DMA and Directorate of Panchayat, so this issue can be sorted out. What about the that also will come under, minus the TCP, that would come under the local bodies itself, you know, because they are sitting on. And I had moved a proposal that the PWD should have vehicles to monitor, to monitor all the roadside vendors or whatever, whoever encroachments of any kind, you know, that they protect their area, you know. When we had asked, like, they say that there is not a particular, in some places there is only so much shoulder of the road, like say 2 meters, some places 1 meter. But whatever we said, you have to monitor that. So you hire your vehicles to patrol the highways and check. Village roads, the local bodies will have to do. Meetings आणि व्यासपीठ ITOs, NGOs, PWDs and various issues which are faced regarding the road safety has been discussed, and direction has been given to the concerned department to rectify the loopholes. There is the issue of parking in Margaon and other areas, city area, like there are notified parking this. We will issue a direction to the local bodies wherein they are leading the occupancy standard. चिंचणी, सरधरा आणि धर्मापूर या 3 वाठारांनी सुमार 5 कोटी रुपया खर्च करून नवे ट्रान्सफॉर्मर बसयल्यात. आमदार क्रूज सिल्वान या ट्रान्सफॉर्मराचे उक्तावण केले. असोळणा वेळी नव्यान काम जातले. ट्रान्सफॉर्मराचे काम कासवा गतीन चलिल्ले. संबंधिताक वॉर्निंग दितकूच सशाची गती लांबली. थळावा आमदार क्रूज सिल्वान सांगले. एवरीडे आमची कंप्लेनां आसतात आनी आमचे कंडक्टर ट्रान्सफॉर्मर जायते वर्सांचे ते रिप्लेस करपाक स्टेज बाय स्टेज ते करपाक जाल्ले, पूण जायते वर्सांचे पेंडींग उरल्यात. ताका लागून हो एक प्रोजेक्ट स्टार्ट जाल्लो इम्प्रुवमेंट आनी रेनोवेशन म्हणून. ताचो टोटल कॉस्ट आहलो 5 crores. 3 विलेज्यो चिंचिणी, रामापूर आनी सालजोरा हे 3 विलेजांचो कंबायन एक एस्टिमेट केल्लो आनी ताचें काम स्टार्ट जाल्लें फाटल्या वर्सा. जायते पोल तेंचे चेंजीस केले, कंडक्टर चेंज केले आनी हे एस्टिमेट आमचे 4 ट्रान्सफॉर्मरय आहले. तातूंतले आयज आमी 2 ट्रान्सफॉर्मर स्टार्ट करले, इनॉग्रेट करता. एक आमचो हिंगा कारामा रोड आनी एक आमचो सालजोराय जातलो दुसरो ट्रान्सफॉर्मर. सो हेजेर तर मातशें तरी इम्प्रुवमेंट जातलें. तेजे भाशेन आमी दुसरें आमचे आसोलना, वेलणी, चिंचिणी तेजे भाशेन इम्प्रुवमेंट आनी रेनोवेशन थिंगाय आमी एक एस्टिमेट केलो. तेजो कॉस्ट जाल्लो ऑलमोस्ट 9 crores जाल्लो. सो तेजेंय आमचें काम स्टार्ट जातलें, कित्याक आमच्या आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सींकूय तो पावर प्रॉब्लम आहा. तेजे भाशेन आमचो एस्टिमेट अंडरग्रावंडूय एस्टिमेट केल्ले आनी आमचे लास्ट आतां बजेट जाला तितून आमचो 51 crores पास जाल्ले आहा. आनी हे एरिया चिंचिणी, आसोल, चिंचिणी, रामापूर, सालजोरा हे एरिया अरावंड 51 crores बजेटान आमचें पास जाल्लें. तेंय काम जाल्लें. तें आमचें अंडरग्रावंड जालें जाल्यार आमचें आनीक इम्प्रुवमेंट जातलें, कित्याक घडी घडी लायट वयता तेजें सॉल्व जातलें. सो आमी लायटीचें इम्प्रुवमेंट करपाक जायत्यो आमी मिटिंगे घेतात, जायते फॉलोअपय करतात. फाटले 4 म्हयन्यान म्हाका दिसता आमी 3 तरी मिटींग घेतल्या पणजे वचून
आमचे इंजिनियरांक घेवन चीफ इंजिनियराक घेवन 2 पार्टी आमी थिंग गेले. मागीर पर्सनली चीफ इंजिनियर आमच्या ऑफिसांक येयलो, आख्खी टीम घेवन ऑफिसांक येयलो एक्च्युअल सायटीचेर कितें जाता तें चोवपाक. सो तेन्ना आमी आख्खो लेआवट आख्खो एक प्रोग्राम केलो खंय खंय कितें चेंजीस करपाक जाय तें. आतां जिवनाक आमचें जाल्लें आनी आमकां आतां टायम टार्गेटूय दिला चीफ इंजिनियरान. हो प्रोजेक्ट चालू आहा ऑलमोस्ट 1 वर्सान स्लो चलतालो, पूण ते वॉर्निंग दिल्लें आहा 1 म्हयन्या भितर कर म्हूण. ताका लागून आतां मातशें काम फास्टूय जाल्लें आहा. नाजाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टराक तेजें टेंडर बंद करून दुसऱ्याक दिवप ते पासून ऑर्डर दिल्ली आहा. तेजे भाशेन दुसरे कडेन खंय केबल आतां जायते शेतांतल्यान वयतात. आतां शेतांतल्यान ते वयता ते कितें पावसान कितें प्रॉब्लम जाता, शेतान लायनमॅन वचपाक प्रॉब्लम जाता लायटीक, मातशें बाकी रात मागीर लायट आसना. ते पासून लायन शिफ्ट करपाक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आमचें एक, आनी तेजो एस्टिमेट केल्ले आहा. प्लस तेजो आतां न्यू पिक्चर्सूय आतां न्यू पोल गेले तेजोय आमी एस्टिमेट करपाक सांगला. तेय सगळे पोलांकूय लायट येतल्यो. सो म्हाका हांव जाणा जायते ट्रस्ट फाटीचे गेले त्या दिसांनी आमी बातेवाड्यार थिंगाय आमी मिटींग घेतल्या. थिंगाय जायते प्रॉब्लम जाल्ली, तेंची इलेक्ट्रॉनीक वस्तू आहाय त्यो पिड्यार जाल्ली. थिंगाय आमी आमचे इंजिनियराक घेवन थिंग वचून तेंचेय प्रॉब्लम सॉल्व करपाक. थिंगाय खंय केबल लागता ते काडपाक एडिशनल पोल घालपाक तेय सांगला हांवें. आणि इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर आणि फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.